विसोपरांत तुमकां येवकार. वास्कोच्या श्री दामोदर देवतेच्या सप्ताहक उत्सवाक बिरेस्तारा श्रीफळ दवरून सुरवात केली. भावीक आनी देवतेचें दर्शन घेवपाक वास्कोंत व्हड संख्येन गर्दी केल्ली. हरिनामाच्या गजरान वास्को नगरी दुमदुमली. आडेक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. सगळ्यात पयलीं सगळ्या गोंयकारांक आनी वास्कोकारांक खास करून दामोदर भजनी सप्ताहाचे शुभेच्छा. गेले कित्येक वर्सां ह्या भागान दामोदराचो सप्ताह आमी मनयता. एक अखंड 24 वरांचें भजन आनी ताच्या नंतर 7 दीस हो कार्यक्रम धूमधडाक्यान सगळ्या आमचे भावीक भक्त तशेंच सगळ्या धर्माचे लोक वास्कोन सप्ताह आमी साजरो करता. ह्या सप्ताहाच्या निमतान सगळे आमी जातीचे सगळ्या धर्माचे लोक एक कडेन येता, दामोदराचे सेवा करता आनी ह्या भागान आयज पर्यंत अशें मानलें वयता की दामोदराच्या कृपेन ह्या शहरांतली सगळीं कामां उदरगत आनी जे गव्हर्मेंट लेवलाक सुद्दां काम आसा किंवा आमचे लोक आहा हे बऱ्या पैकी जाता आनी ही जो पर्यंत आमी मानता. आनी इतले वर्सां ह्या भागांत हे दामोदर दामबाबाचें स्थळ हें मानलें वयता. ह्या सप्तकाक तुमी 149 सप्तक आमचे हे वर्सा ह्या वाटी आमी प्रथमच अन्नप्रसाद दवरलेलो आहा. ह्या अन्नप्रसाद तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. तशेंच हांव सबंद वास्कोकारांक, जो हिंदू आसो, मुस्लीम आसो, कॅथलीक आसो, सगळ्या भाविकांक दामोदर देव दामोदर वतीन सगळ्यांक बरें आरोग्य मानता आनी सबंद गोंयच्या लोकांक हांव विनंती करता की ह्या फावटी आमच्या सप्तकाक पांय दवरचो आनी अन्नप्रसादाचो लाभ घेवचो. आख्ख्या गोंयकारांक सप्तकाची परबी दिता. देव दामोदराचो आशिर्वाद सगळ्या गोंयकारांक आसचो अशी म्हाजी देवा कडेन प्रार्थना करता. आयज 119 वर्सां जाली आमचे वास्कोन सप्ता जाता. ह्या सप्ताच्या निमतान आख्ख्या गोंयभराचे लोक वास्कोन आपलो पांय लायता. तीच आमकां एक बरी इच्छा आसता. वास्कोन एकूच बरें व्हडलें सण जाता हो वास्को सप्ता. सगळ्यांक परतें आनी एकदां सगळ्यांक हुनहुनीत परबी दिता सप्तकाची.